AI म्हणल्यारूच आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स. आधुनिक जगात AI ही एक महत्वाची टेक्नॉलॉजी थारल्या. AIचो फुडार कितें? ह्या तंत्रगिन्याना खातीर संवसारात कितें बदल जातले? संवसारभरात AI नवी तांत्रिक क्रांती घडयतना भारतात AIचो फुडारात कसो विस्तार जातलो? तशेंच गोंयांत AI टेक्नॉलॉजीचो कशा पद्धतीन उपेग जातलो? नवी दिल्ली हांगा हालींच 16 ते 20 फेब्रुवारी मजगती जाल्ल्या AI समिटांतल्या धोरणाचो रोडमॅप प्रत्यक्ष कशा पद्धतीन चालीक लागपाचे दिखेन काम जातले अशें आनी AI विशींच्या हेर उमळशिकेच्या प्रस्नां विशीं म्हायती मेळोवपाक आयज आमी तुमच्या मुखार घेवन आयल्यात AI विशीं म्हायती दिवपी ही खासा कार्यावळ. नमस्कार, हांव रश्मी नरसे जोसलकर तुमकां समेस्तांक येवकार दिता. आयज आमच्या स्टुडियोत आमच्या मदीं आसात गोवा टेक्नॉलॉजी असोसिएशनाचे अध्यक्ष, उमंग IT कंपनीचे संस्थापक, असोचॅम ह्या गोंय फांट्याचे को चेअरमॅन, STPIचे एडवायझरी बोर्ड मेंबर आणि इकॉनॉमिक डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जाका आमी EDC म्हणून वळखतात ताचे डायरेक्टर मांगिरीश सालेलकर बाब. सर, तुमकां येवकार. नमस्कार. गोंयांत AI आपणावपाक आनी गती दिवपा खातीर IT, शिक्षण, उद्देग सारकेली खातीं कशा तरेन सहकार्य करूं शकता सर? The word AI, it is directly related to technology or it is directly related to IT. We already have a dedicated IT minister, Babarwan Kaunte, who is one of the very few IT ministers probably in the country, I can say, who understands the word blockchain, who understands the word artificial intelligence, who understands the word say space technology. आणि कसले हे शब्द वापरल्यार ताका ही भाषा समजता, कित्याक की even though he is not having a IT education or a background, he has still taken efforts to understand it. He has He's taken very active in this. Absolutely. Yes. आणि ताणे हे घेतिल्ल्यान आमकां एक मातसो एक स्पीड मेळ्ळ्या टू कॅच अप फ्रॉम द इंडस्ट्री पर्सपेक्ट. आणि एंड दॅट इज वेअर आय सी दॅट ही हॅज एन एम ऑफ which he has already launched something called as a Goa AI mission. Now, what is this Goa AI mission? This is a objective of the government that they want to make sure that the next generation, not just from the college or the people who will graduate next year, but the education of AI is introduced from school level. School level आज कितें आसा, आमी म्हणटा की अरे आमचे AI आमचो बाबू AIन तो फेस हे करपाक शकता, आमचे बाय आसा ते AIचेर आपल्याला आवाजाचेर म्युजीक करपाक शकता. हे दीस इज कॉल्ड युजींग ऑफ AI. दॅट डज नॉट मीन, सो वी आर सेईंग हाऊ मच आर यू AI अवेअर. बरोबर. कळ्ळें न्ही? सो हें आमकां कळटा की दिस इज डन युजींग AI. ऑफकोर्स दिस इज स्मार्ट वर्क, दिस इज विच इज reducing your efforts, this is something which is making you much more smarter than what you were earlier. So this is happening. Besides that, we need to understand that we also need to make sure that we create AI. आज समज आमी यूज करता म्हणटात, आमकां ChatGPT यूज करपाक कळटा म्हणटात, सो आमी म्हणटात की बाबा वी ओनली नो हाऊ टू यूज AI. दॅट डज नॉट मीन वी आर डेव्हलपिंग AI. अँड वॉट वी हॅव टू डेव्हलप इज वी हॅव टू क्रिएट. आतां आमी फुडलो मनीस जो पळय खरोच AI डेव्हलप करतलो म्हणटा तो म्हणटा AI तो तयार करतलो. ही मे बी द क्रिएटर ऑफ द नेक्स्ट ChatGPT. ओके. He may be the person who will use these LLMs. ChatGPT is just one of the LLM. अशे आनीक कांय न्ही म्हळ्यार आनीक 50 आसात LLMs. ह्यो यूज करून ताजे नंतर तातूंतल्यान एक प्रोडक्ट तयार करतलो. आज देर आर कंपनीज इन गोवा हू आर युजींग AI टू वर्क अराउंड विथ डिफेन्स. दे आर डुईंग इन एग्रीटेक. And I know all these people. These are people who are really very serious with respect to what they are doing. And I'm sure आज कोण वळखना आसत तांकां, पूण within a year or two they will be the face of गोंयांत AIच्यो अश्यो कंपनी सुरू जाल्यात, ऑलरेडी स्टार्ट जाल्यात. आणि this is just the start. This is, we are still scratching the surface. And let me say that आनी एक वर्स, 1.5 वर्स तूं राव and you will see them growing at a different level. ओके. गोंयांत स्वताचे AI इनोव्हेशन हब उबारपाचेर लक्ष केंद्रीत करचे काय STPI आणि इंडिया AI मिशन फ्रेमवर्क सारकिल्ल्या राष्ट्रीय मुळाव्या साधनांचो फायदो घेवचो सर? कशें आसा,
गोवा आमची ही जी पळय स्टेट आसा इट इज अ व्हेरी स्मॉल स्टेट. वी हॅव टू अंडरस्टँड की आमचे कडेन रिसोर्सीस कितले आसा आनी आमचें लिमिटेशन कितें तें. वी कॅनॉट बी द नेक्स्ट Bangalore or a next Pune or a next Delhi or a next Hyderabad. These are places which have grown differently, and today we have also seen that those places are today getting stagnated. खुबशे लोक विटून आता थंयच्यातल्यान आपल्या परते गांवांनी येवपाक लागल्या. गोंयचेच लोक कितले ह्या जाग्यांनी आशिल्ले ते आतां परते गोंयांत येवपाक लागल्या. वी हॅव टू अंडरस्टँड द फॅक्ट दॅट दीज प्लेसीस हॅव व्हेरी गुड रिसोर्सीस विथ रिस्पेक्ट टू से तांकां समज एक AI हाका ताका लागता डेटा सेंटर्स. हे डेटा सेंटर्स उबारपा खातीर जे पळय फॅसिलिटीज जाय ऑर पावर जाय, जी एनर्जी ग्रीड जाय, ही ऑलरेडी तांचे कडेन आसा. we as Goa sometimes rely on some other states for electricity or some other thing. तेन्ना आमकां पावराचो इतलो इश्यूज आसा. इट मे बी स्लायटली डिफिकल्ट टू बी ओवर एम्बिशियस की आमी डेटा सेंटर्स आनी हे ते घडोवन हाडपाक शकता. बट एट अ स्मॉल रेट डेफिनेटली आमी करपाक शकता. बट हावेवर अशें समज आमकां जाय जाल्यार देर आर अ लॉट ऑफ दीस, आतां तुमी म्हणलें तशें STPI नाल्यार अंडर इंडिया AI मिशन, दीज फ्रेमवर्क्स दे ऑलरेडी हॅव regulated and there are policies under which we can make use of these data centers which they have already created. There are n number of data centers in India which we can work along with. कळ्ळें न्ही? सो सर जेन्ना तुमी AIचे गोंयांत पळयतात, म्हणजे जर AI आमी ओवरऑल पळयत जाल्यार मॅच्युरिटी लेवल तुमी कशें डिस्क्रायब करतले सद्याच्या पावण्यार गोंयची? I will say we are still beginners. We will get the momentum very shortly because amche as of now we will be having our first batch of say AI engineers graduating this year onwards. So there are already engineering colleges in Goa who have like focused like major in AI म्हणतात पळय तशे already आसात. So like there are a lot of engineering colleges, there are a lot of Goa University सुद्धा Goa Business School हातून तांणी already AIचे स्पेसिफीक मेजर इन AI ऑर डेटा एनालिटिक्स हे ताणें ऑलरेडी स्टार्ट केल्ले आसा. आनी तातूंतल्यान जे पळय थोडे जाणां AI स्पेसिफीक प्रोजेक्ट्स करपा लागल्या तांचे आनी तांचो एक जिद्द आनी एक विजन समज तुवें त्या भुरग्यांचो सुद्दां पळयलो, आय एम शुअर दे आर डुईंग and they will do really great. कित्याक की अजून पर्यंत आमच्या इंडियेन और आमच्या ह्या नॉर्मल इफ यू से इवन गोवा, मोस्ट ऑफ द कंपनीज हू आर देअर करंटली दे आर नॉट प्रोडक्ट कंपनीज. ओके, दे आर मोस्टली सर्वीस कंपनीज. म्हणल्यार कितें आमी सर्वीस करतात फॉर सम अदर कंट्रीच्या क्लायंटाक नाल्यार आनी कोणा खातीर कोणा कडेन एक कितें आयडिया आसा तो आमी डेवलप करून आमी ताका दितात. दे मे नॉट ऑल बी प्रोडक्ट कंपनीज. कळ्ळें न्ही? हावेवर आतां जो पळय विथ हो स्टार्टअप बजांतल्यान खुबशे तयार जावपाक लागले, दीज आर ऑल प्रोडक्ट कंपनीज. तांणी स्वताचे एक कितें तरी एक प्रोडक्ट तयार केलो आसा वीच इज गिवींग अ सोल्युशन. देर आर एंड दीस थिंग इज definitely been pushed along by the Startup Promotion Cell of Goa. Startup Promotion Cell is again a part of the Department of IT at this point, who are struggling really well to make sure that we are creating a lot of more startups. AI focused startup or tech focused startup is secondary, but at least they are pushing for sure की बाबा तूं खंयच्या तरी हातूंतल्यान तूं एक स्वयंपूर्ण जाता, एक यू आर स्टार्टींग समथींग ऑन युअर ओन. पोस्ट दॅट ओके तो AIतल्यान येतलो काय तो AI यूज करतलो दॅट इज सेकंडरी, बट एटलीस्ट तो स्टार्ट करतलो हे एक आमकां एक मायंडसेट आसा पळय तो पयलीं म्हणल्यार क्रिएट जावपाक जाय गोंयांत. सो जर आमी सर पळोवपाक गेली ओवरऑल
जाल्यार गोंयान AIच्यो जावं IT च्यो दोनूय विचारता. हांव पयलीं AIचे विचारता कारण आमचो विशय AI आसाच. सो AI बेस्ड गोंयांतले अशे कितले स्टार्टअप्स आहा आनी गोंया भायले कितले इत्सूक स्टार्टअप्स आहात जे गोंयान येवंक सोदता. कारण आमी फक्त वयल्या वयर थोडेशे गोंयान IT म्हणजे स्टार्टअप्स आहा जावं उद्देग आमी पळयता. पण एक्चुअली प्रॅक्टिकल कितें खरें परिस्थिती कशी आसा? इफ यू आस्क मी आतां जे पळय हांवें तुका वदींच प्रोडक्ट आनी सर्विसीसाचें सांगलें. सर्विसच्यो कंपनीज आसा, वी आर अप्रॉक्सिमेटली हॅवींग अरावंड से 60% ऑफ गोवाज IT इकोसिस्टम इज they are all service companies. There will be around 40% are all other startups which are into tech. म्हणजे तांगेले कितें तरी असले सोल्युशन आसपाक शकता, ऑर ताणें कितें तरी एक HR सोल्युशन काडिल्लो आसपाक शकता, नाजाल्यार आनी कसलें फायनान्स सोल्युशन काडिल्लो आसपाक शकता. पुणून आयच्या हातून बाय डिफॉल्ट ऑलमोस्ट 90% आर युजींग AI एज देअर बेस. कळ्ळें न्ही? बिकॉज हातूंतल्यान आतां AI म्हणल्यार आतां तूं म्हणत की AI यूज कसो करता ऑर वॉट एवर. आज आमी एकदां प्रोग्रामींग करतना सुद्दां आमी AI यूज करतात. कळ्ळें न्ही? कित्याक की हांवें समज अशेंच Co-Pilot नाल्यार ChatGPTक सुद्दां हांवें समज घालें, म्हाका हे करपाक जाय, म्हाका हाजो कोड दी, टाक करून तो म्हाका कोड दिता. हो कोड मागीर हांव कशे भशेन हांव तातूंत चेंजीस करून हांव म्हज्या हातून यूज करतलो ते म्हजो प्रॉब्लम. सो तो हांव करून सुद्दां म्हजे एटलिस्ट म्हणजे जे हांव एक अर्दवर काडटा आशिल्लो तो कोड बरोवपाक, तो म्हाका एक अर्द्या मिनटा भितर मेळटा. ताजी ती स्पीड फास्ट जाल्ली आसा. दीस इज द वे वी आर युजींग AI इन अवर डेव्हलपमेंट. कळ्ळें न्ही? आतां देर आर कंपनीज जांकां आमी म्हणटात, आतां वरदय म्हणलें तुका, देर आर फार्मास्युटिकल कंपनीज इन गोवा, देर आर अदर कंपनीज इन अदर मॅन्युफॅक्चरींग कंपनीज इन गोवा हू हॅव स्टार्टेड एडॉप्टींग AI इन टू देअर होल सिस्टम. की आपल्याक जाय अकाउंट्स नाल्यार हांकां समज इनवॉयसीस येता आनी कितें येता ते फास्ट ट्रॅक करून म्हाका ताजो कन्सॉलिडेटेड रिपोर्ट जाय, तो हांव फक्त त्या AIक सांगता की बाबा दीस इज माय ईमेल ID आनी हातूंतल्यान हे ते करपाक जाय म्हणून तो ऑटोमॅटिकली तुका डायरेक्ट फायनल तुका रिपोर्ट हाडून दिता विदीन नो टायम. सो दीस इज अ पार्ट ऑफ AI. फाल्यां तो तुका सांगता की म्हाका अशे भशेन कर की आपल्याला मातशे टायमार समज प्रोडक्शन मातसो लो आसलो, ह्या टायमार आपल्यालो जी पळय एनर्जी आसा फॉर मॅन्युफॅक्चरींग XYZ तो आपल्यालो एनर्जी लोड हाजेर घाल त्या टायमार. सो हो जे पळय सगळे ऑटोमेशन आसा, दीस इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ अवर AI. कळ्ळें न्ही? A little part we call it as robotic process automation. So all this part is also a part of AI which we are doing. So I think it is not just IT per se, it is also the non-IT companies like this, as I said, pharma, this manufacturing आणि कसल्यो लॉजिस्टिक्स ह्यो ज्यो कंपनीज आसा त्यो सुद्दां आज AI यूज करपाक लागला. आजूच हांव पळयतालो VRL ही कंपनी, दे हॅव स्टार्टेड युजींग टूल फ्रॉम मेक माय इंडिया. ह्या आतां गुगल कसो आसा, मेक माय इंडिया म्हणून एक हे आसा, ताजेर एक डॅशबोर्ड येता गाडयेचेर लावपाक VRL ट्रान्सपोर्ट. तातूंतल्यान they have put 3 AI cameras in their buses. सो एक ड्रायव्हराच्या तोंडाचेर, एक तांच्या हाजेर आनी एक फुडलो कॅमेरा, डॅशबोर्ड कॅमेरा. त्या कॅमेरांतल्यान ताका कळटा एट एनी पॉयंट ऑफ टायम म्हजी गाडी खंय पावल्या ती, आनी ताका त्या प्रत्येक गाडयेक एक लिंक दिल्लें आसा. त्या लिंकांतल्यान फाल्यां समज हांव वता आनी म्हजें समज बायलेक पळोवपाक जाय हांव खंय पावलां आनी म्हजी गाडी बाबा चल्ल्या, I can give that link also to my wife and she can also check at any point of time. So all हे सुद्दां फुडें सरला. आनी फाल्यां समज तो दोळे झेंपा लागलो ड्रायव्हर जाल्यार सुद्दां इट अलर्ट्स त्या कॉल सेंटर ऑल देअर बॅक एंड टीम दॅट बाबा आगेलो म्हाजेर लक्ष दिया म्हणून की बाबा आगे और all those things are happening and I think there is a lot of progress which happens with yeah. तर आयकुप्यानो, AI विशीं ही आशिल्ली खोलायेन म्हायती. गोंय बदलता, साबार मळाच्या माचयेर गोंय फुलता. सन, सँड अँड सी वांगडाच स्पोर्ट्स, स्पिरिच्युअल, सायन्स हे नवे पैलू गोंया कडेन जोडल्यात. विकसीत भारत करतना गोंय स्वयंपूर्ण जावपाची पावलां वेगान मार. आतां हो वेग आपणयतना ताका वांगड दिता ती तंत्रगिन्यान. मागीर AI तर ह्या नव्या गोंयचो एक म्हत्वाचो पैलू हय न्हय? मंगिरीश सर, तुम्ही तुमचो मोलादीक वेळ आमकां दिलो आनी आयज आमच्या पणजी आकाशवाणी केंद्रात आयले म्हण पणजी आकाशवाणी केंद्रा वतीन हांव तुमचे मनकाळजासान उपकारी आसा. थँक्यू व्हेरी मच. संवसारभरांतल्या, देशात आनी आमच्या माणकुल्या गोंयांत कितें चल्लां ताची अपडेट मेळोवपाक तुमी आयकत रावात पणजी आकाशवाणी केंद्राची न्यूज अपडेट आनी नवें कितें घडटा ताची म्हायती दिवपाक अश्यो खाशेल्यो कार्यावळी. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.